सगळे आमच्या गोंयकार भाव भयणांक बरो दीस हांव येता। चड करून देव बरें करूं म्हणटा। पावसांत आमच्यो बायलो भाव भयण्यो आमच्यो त्रास करत रावल्यात। चड करून आमच्या धाकट्या भुरग्यांक आनी आमच्या भावाक हांव देव बरें करूं म्हणटा। आतां गोंयचे बायलो चड हुशार जाले। आयज हांव हाती बांदून व्हिडिओ काडटा कारण गोवा इज इन डेंजर। तुम्ही फाटल्या दिसांनी पळयला 18 सप्टेंबराक रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जालो आनी दॅट आय कॅन टर्म एज अ ब्लॅक डे इन गोवान हिस्ट्री। फाटल्या 2 दिसांनी तुम्ही व्हिडिओ पळयला बाब स्वप्नेश सल्लेकार। हांव ताका एक्टिविस्ट म्हणना पूण स्वप्नेश सल्लेकार जावन आसा एक पॅट्रियोटीक पॅशनेट पर्सनॅलिटी, अ मॅन ऑफ हाय integrity and dignity who is doing something good for Goa. तुझे आवयक बापायक रिस्पेक्ट आणि मान दिल्या उपरांत जो मनीस आपल्याक जलोम दिल्ल्या भुंयेचो मोग करून आणि ती जमीन सांबाळपाक वावुरता असलो मनीस स्वप्नेश सल्लेकार। आणि हाका त्रेत दिवप म्हळ्यार एक गोंयांत भिरांकूळ खबर। हांव उपकार मागतलो शॅडो चीफ मिनिस्टर मिस्टर विजय सरदेसाय हाजे लागीं तुवें हे खडक पावल मारचे आनी हाजेर निशेध मारून जे कोणें ताका थ्रेट दिला ती फावो ती ताका खास दिवं। कित्याक तूं जावन आसा सिनियर मोस्ट MLA आनीक लोक तुका पळयता, तुजें एक्शन पळयता आनी सोजमता तूं बरें कितें करतलो म्हूण। आनी स्वप्नेश सल्लेकारा वांगडा आमी गोंयांत आसा ना जावंक पुरो पूण आमचो आदार तुजे वांगडा सदांच आसतलो। हांव एला फेर्नांडीस लंडनात रावन उलयतां UK। आयज आमी पावसान भिजोन कोणाच्या मोगाक लागून गोंयच्या मोगाक लागून आमी हांगासर एकठांय जाल्याय। रिसेंटली आनी एक कावज घडला। सपनेश ह्या भावा धमकी दिल्या। हे गोंय आमचे बोल्ला धमक्यांनी दादागिरी गुंडापण आनीक चोरयो सगल्याक आनीक सगळे लोकांक दाखयताय, आमकां भिवयताय आनीक सगळे चोरयांचे हे आमचे गोंया जाला। आमचे सोबीत काय बरें गोवा आमी गोंया आमी मागतात हे सगळे बंद करूंक आनीक हे आमचे बरें गोंयकार म्हूण दाखोवंक हांव देवा लागीं मागता। आनी तेच परी हे भावाक रामांक आमच्या वो अजून हॉस्पिटलांत आसा तेजो बापूय रोडटा। कोण आवय बापूय रोडटा ते आपल्याच्या भुरग्याक इतले मारला म्हणून। सो तो हांव जेजू लागीं मागता, देवा लागीं मागता ही ताका बेगीनूच बरें करूंक आनीक सपनेशाक ताजी नीट जावंक जाय। कोणें धमकी दिल्या ती आनी कित्याक आमकां गोंयकारांक एक उलोवंक सोदतना भोंवंक भिरांत दिसता। भिरांकूळ जाला आमच्या गोंयान, भिरांकूळ। देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक देव बरें करूं।